येवकार हा समृता कणगावकर. सुरकपळाचे हेडलाईन्स. आवाजाचे नेम मोडिल्ल्यान हायकोर्टाची 2 क्लबांक नोटीस. आवाज प्रदूषण नेम मोडिल्ल्याचे ऑनलायन नॉयज मॉनिटरिंग यंत्रणेच्या माध्यमांतल्यान दिसून आयले बोर्डाक. रस्तो खणपाच्या कामा वेळार गॅस पायपलायनीचे लुकसाण जाल्ल्यान बिर्ला जुवारी नगरांतल्या थळाव्या लोकां मदीं भयाचें वातावरण. नौदलाच्या कंत्राटदारा वतीन सुरू आशिल्लें काम. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. शुक्रारा सांजवेळा रस्तो खणपाच्या कामा वेळार गॅस पायपलायनीचे लुकसाण जाल्ल्यान बिर्ला जुवारी नगरांतल्या थळाव्या लोकां मदीं भयाचें वातावरण निर्माण जालें. हे काम नौदलाच्या कंत्राटदारा वतीन सुरू आशिल्लें. लुकसाण जाल्ली पायपलायन इंडियन ऑयल अदानी गॅस पायपलायन आशिल्ली अशी माहिती उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी दिली. पळयात हिरू महालेचो रिपोर्ट. जुवारी नगर बिर्ला हांगा आयज सांजचे 6:30च्या सुमारास एक बातमी घडली आसा की जी अडानीची गॅस पायपलायन जी अंडरग्राउंड गेल्ली आसा ती खंय तरी नेवीचें काम चालू आसलें आनी ती खंय तरी काम करता आसतना ती खंय तरी डॅमेज जाली आनी डॅमेज जाल्या उपरांत टोटल गॅस लिकेज जावन सरावंडींग गॅस स्प्रेड जावपाक लागली. तेच्या उपरांत नेवी पर्सनल, फायर ब्रिगेड तशेंच अडानीचे ऑफिशर्स ऑलरेडी सायटीर पावल्ले आसा आनी ती खंय तरी कंट्रोल हाडपाचो प्रयत्न चालू आसा आनी अशें कळोन येयलें आसा की 20 ते 25 मिनटां भितर कंट्रोल येतली अशी तेंच्यांनी सांगलें आसा. आनी सद्या तरी जितकी एरिया आसली तितकी कॉर्डन ऑफ केल्ली आसा. लोकांक जी दुकानां आसली ती बंद करपाक लायल्या आनी सगळ्या लोकांक सायडीक केल्लें आसा. पूण सिच्युएशन अंडर कंट्रोल अशें आमकां इन्फॉर्मेशन फायर ऑफिसरान दिल्लें आसा आनी जशें आमकां मोर डिटेल मेळटली तशें आमी तुमच्या कडेन आनी डिटेल घेवन येतले. आमकां कॉल येयले हेडक्वॉर्टर्सान की हांगा गॅस लिकेज आहा. सो आमी हांगा टर्नआउट केला आनी हांगा पळयताले कितें आसलें. हांगा ऑलरेडी तेंची पायपलायन कट जाल्ली. सो नेवीचें काम चलतालें, डिगींग काम चलतालें आनी ती पायपलायन आहा ती अदानीची. सो जेन्ना आमी स्पॉटार पावले ऑलरेडी ते अदानीचे मनीस आसले हांगा, तेंचे कोण ऑफिशियल आसले, इवन नेवीचे मनीस आसले. सद्या कितें सिच्युएशन आसा? सिच्युएशन अंडर कंट्रोल आहा. तेंचे दोनूय सायड बंद केल्ली आहा आनी आतां तेंचें काम चलता तेचें. आणि तुम्ही जेन्ना टर्नआउट केले कितें सिच्युएशन पळयलें तुमी? हांगा पळय ते लोक सारके जमलेले अशे आनी तेंच्यांनी ऑलरेडी ते बंद केलो, रस्तो बंद केल्लो आनी तेंचे थंय जे असले स्टाफ असले पळय ते तेजेर काम चलतालें. सद्या ही मनीस आहा तेंचे कितें म्हणटा ते इन अनदर 20 to 25 मिनट्सान तेंची पायपलायन फूल कंप्लीट बंद जातली आनी ते तेजेर काम करतले. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, समृता खडगांवकर आणि मनीषा जाधव. आवाजाचे नेम मोडिल्ल्यान उच्च न्यायालयान 2 क्लबांक नोटीस धाडली. कांय क्लबांनी आवाज प्रदूषण नेम मोडिल्ल्याचे ऑनलायन नॉयज मॉनिटरिंग यंत्रणेच्या माध्यमांतल्यान बोर्डाक दिसून आयला. उच्च न्यायालयाच्या निरीक्षणा उपरांत कळंगूटचो डान्स बार परतून सील केलो. हायकोर्टाच्या आदेशा उपरांत गोंय राज्य प्रदूषण नियंत्रण मंडळ TCP मामलेदार अधिकाऱ्यांनी बागा कळंगूटच्या डान्स बारांची पळोवणी केली. तपासणे उपरांत कांय बेकायदो गजाली सापडिल्ल्यान अधिकाऱ्यांनी परतून बार सील केले. गोंयांतल्या मुंबय उच्च न्यायालयान गोंय राज्य पॉल्युशन कंट्रोल बोर्डाक हणजूणच्या नायट क्लबा आड केल्ल्या कारणां दाखय नोटीशी बेगोबेग चालीक लावपाचो आदेश दिलो. कांय जाणांनी आवाजा प्रदूषण नेमांचें उल्लंघन केल्याचें ऑनलायन नॉयज मॉनिटरिंग यंत्रणेच्या माध्यमांतल्यान दिसून आयलां. बोर्डान सुनावणे वेळार उच्च न्यायालयाक सांगलें. गोंय प्रदूषण नियंत्रण मंडळाक ध्वनी देखरेख अहवाल सादर करपाक आनीक वेळ दिवपाक
उच्च न्यायालयान न्हयकार दिला. गोंय राज्य प्रदूषण नियंत्रण मंडळान लायव्ह सावंड मॉनिटरिंग यंत्रणा बसोवपा खातीर वेंचून काडिल्ल्या 5 युनिटांतल्यान 4 युनिटांनी अजून तशें कित्याक केलें ना हें स्पश्ट करपा खातीर आनीक वेळ मागपाची मागणी गोंयांतल्या मुंबय उच्च न्यायालयान भायर आयली. नॉर्म्स म्हणून तो क्लब आहा पळय तेणी MCA घातलेली हायकोर्टान 20th हियरींग आसलें. हायकोर्टान डायरेक्शन दिली TCP की सायट इन्स्पेक्ट करची म्हणून. तेज्या वांगडा पॉल्युशन कंट्रोल बोर्ड आनी मामलेदाराचो रिप्रेझेंटेटीव तलाटी थंय येयल्लो. तेजे ते डान्स बार सील केले, इन्स्पेक्शन केलें आनी परतून सील मारले. ते खुबश्यो गोश्टी थंय इलिगल मेळ्ळ्यो. एज इन थंयसर तेजो तो मेझनायन फ्लोर इलिगल आसा. यू कॅनॉट ऑक्युपाय ऑर यू कॅनॉट डू बिझनस ऑन मेझनायन फ्लोर एज पर TCP एक्ट. तेका लागून 24 तारखेक हियरींग आहा. तांकां ताबडतोब तो रिपोर्ट दी सांगला आनी फुडलें जें कितें आसा जे एक्शन घेवपाची ती हायकोर्ट डायरेक्ट करतले TCP आनी तेज्या अकॉर्डिंगली एक्शन जातली. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार, मुझेफ शेख. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळय फुडल्यो खबरो. शुक्रारा रुमडामळ दवर्ली हावसिंग बोर्डात राती कडेन एका हॉटेलात सिलिंडर स्फोट जालो. हे घडणुकेत दुकानाचो लासून गोबर जालो. एके गाडयेचेंय लुकसाण जालें. कोणाक दुखापत जाल्ल्याची म्हायती ना. पूण रस्त्यार हॉटेलवाल्यांनी अतिक्रमण केल्ल्यान दिसपट्टे येरादारीत आडमेळी येताच रुमडामळ पंचायत कसल्योच हालचाली करिनाशिल्ल्यान लोक खुबळ्यात. पळयात पुराय बातमी. आज जो इन्सिडंट घडलो तो एक बरी व्हडली दुर्घटना घडपाची ती आमची काडली की आमी सिलिंडर लिकेज जाल्ले कारणान हे इन्सिडंट जालो. तरी पूण आमी फायर ब्रिगेडीक फोन करून जाता तितले बेगीन हाडून आमी हेजेर कंट्रोल केलो आनी कंट्रोल करून ते सगळे कोणाक काय इन्सिडंट जालो ना, कोणाक मारूय लागला हें ना, सगळे सेफ उरल्या. जे आता आमचे जे कमर्शियल एक्टिविटीज जे तुम्ही सांगता जे जावपा लागला म्हणटा पेटला हे शॉप ग्राउंड क्लास 1 स्टोरी बिल्डिंग आहे. सो ते एक शॉप कितें करताले शॉपान ते आमचे हॉटेल आसते ल्हान कमर्शियल हॉटेल आसते ते वडा पाव चपाटी हे सगळे करून ते सप्लाय करताले आनी तेंचे LPG म्हाका दिसता तेंचो LPG कितें लिकेज जाला तेंचो मेन आतां ते लोक आतां अजून म्हाका मेळोंक ना. सो तांकां हें जावन ब्लास्ट जाला तो सिलिंडर ब्लास्ट जाला. एक गाडी डॅमेज जाल्या आनी सिलिंडर ब्लास्ट जावन तेजे कुडके हे रेडीचे ही आतां ग्रावंडाचे हे आहा थंय तुगेले फेन्सां आहा थंय तिंचो भितर पडलेलो आनी 2 सिलिंडर आमी काडलेले आहा. तोय एक क्रॅक येयला दुसरो ब्लास्ट जाला. सो इतली हीट तिगे भितर जाल्ली आहा आनी दुसरी शॉपां आहा ती सेफ जाल्ली आहा. दुसरी शॉपां 4-5 शॉपां आहा ती कंटिन्युअस लायनीन. सो दुसरी शॉपां सेफ जाला आनी तेच शॉप मातशे फुली डॅमेज जाल्ले आहा. तो सिलिंडर आहा ते कसले कमर्शियल काय डोमेस्टीक? हे कमर्शियल आहा. हय थिंगा आतां म्हाका भितर आतां एक डोमेस्टीक दिसता चॅक करून. तो व्हडला तो कळना डोमेस्टीक कमर्शियल तो म्हाका दिसता डोमेस्टीक तो. कमर्शियल एक्टिविटी चलता हिंगा कमर्शियल एक्टिविटी आमचे NOC ते फायराचे NOC बिलो 100 स्क्वेअर मिटर आनी NOC ना. ताका एक्चुली फायर सेफ्टी मॅजेस तेणी घालूंक जाय. 100 मिटर बिलो 50 आहल्या तेणी एक एक्टिव्हिसर घालूंक जाय आनी सेल्फ डिक्लेरेशन करूंक जाय. हे बाव 50 to 100 2 सिलिंडर आमचे फायर एक्सटिंग्विशर घालूंक जाय आनी सेल्फ डिक्लेरेशन करूंक जाय. म्हणल्यार हेंचे तेणी कांय मॅजर्स घेवंक ना. हा सगळे कायद्यांतल्यान जो बरोबर आमचा उल्हासबाईचो हांगा पावलो ते पंचायतीची गोष्टी उलयला का तूं? पंचायत सामकी धडगड जाल्ली आसा हांगा कुंडामळाची. आमी सगळो क्रेडीट आमचो MLA उल्हास तेगरा वयता हांगा तो पावलो तेजे पुस्तक सगळे ते धांवून सगळे येयले हांगा
ते MLA येयला म्हणून सगळे येयल्या ती पंचायत म्हणल्यार ती सामकी ते बाबा पळय पंचायती भितर कितें मातशे पयशे दिल्यार पंचायत पॅक हांगा रुमडामणाक ती गजाल जाल्ली आसा हांगा रुमडामणाक ती पंचायत ती कोणाक सांगनाका तूं आख्खे गोंया भितर सगळ्यान करप पंचायत म्हणटा ती रुमडामणाची हांव हांगा लागींच आसलो हांव इमिडिएटली हांगासर पळोवपाक येयलो फायर ब्रिगेड बी आमचे टायमार पावली बाकीचे लुकसाण जावपाचे खूब सालवार जाले आमचे ते शेजारीक आमचे सरपंचाचे घर सरपंचाचो मिस्टर म्हाज्या बरोबर आसा तोय म्हणटालो की फायर ब्रिगेडीन बेगीन येवन जर हे जावन आसलें जाल्यार आपल्या घरा कडेन उजो लागतलो आसलो सो हांव म्हणटा की आमच्या लोकांनी मातशें प्रिकॉशन दवरपाक जाय की आमी खंय तरी अशें इन्सिडंट परत जावपाक येना कारण हावजींग बोर्डान हे एक ही सुरवात आमी हेजेर शिक्षण घेवपाक जाय कारण हेज्या फुडें अशें कितें जालें जाल्यार आमी कशें साल्वार करतले समज हें भितर जाल्लेलें जाल्यार भितर फायर ब्रिगेड कशी वयतली हें आमी कांय गोश्टी चिंतपाक सारक्यो आसा तेन्ना हांवें सरपंचाक आतां सांगलां की प्रत्येक दुकानान ते फायर कीट तेंच्यांनी दवरपाक जाय अशें इन्सिडंट जालें काय इमिजिएट ते फायरचे कीट ते लिक्वीड आसा ते मारले जाल्यार ते खंय तरी सिलिंडर तितलो तो उजो लागपाचो बंद जावपाक शकता कारण सिलिंडराक एकदां उजो लागल्या काय लोकांक भिरांत दिसता स्फोट जाय म्हणून कोण ताच्या लागीं वचना तशेंच आतां जालें लोक ते लागीं वचनाले समज तो कीट जर आसलो स्प्रे करपाक जाल्यार खंय तरी ताचो इतलो उजो लागपाक नासलो हांगासर पळयलें जाल्यार कमर्शियल एक्टिविटीज चड वाडल्या हेचो पंचायतीचो हेचेर काय कंट्रोल ना काय एक सगळे गोष्टी आमी सरपंचा कडेन उलयता आनी तेजे कितें तरी तोडगा काडपाचो प्रयत्न करुया आमी कारण अशे इन्सिडंट परत जावपाक येना कारण एकट्या खातीर दुसऱ्यांक त्रास जावपाक येना अश्यो काही गोष्टी हेज्या फुडें जावपाक जायना हेज्या खातीर आमी प्रिकॉशन घेतले हांव सरपंचा बरोबर पंचायती बरोबर फाल्यां बसता आनी तेंचे कडेन मिटींग घेवन तांकां जें कितें आमी प्रिकॉशन घेवपाक जाय तें हांव तांकां इन्स्ट्रक्ट करतलो आमी पंचायतीन जावं आमदार लोकां मदीं वचोन हें जें घडटा तेतूंत तुमी कारणीभूत आसा म्हण सांगून तेंचे जाता तितलें मातशें तेंचे कडसून आमी जें कितें एन्क्रोचमेंट आहा तें काडून घेवपाचो प्रयत्न करतले गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, समरिता खणगांवकार आणि मनीषा जाधव. गोंयांत स्फोट जाल्लो गव्हर्मेंट जॉब स्कॅम दिसान दीस नवे आयाम लोकां मुखार दवरत आसा. इंडियन अलायन्स एकठांयेत राजकारणी आनी पुलिसांचेर आरोपांचो फारपेट केला. जांकां अटक केल्यात तांच्या जिवाक भंय आसा अशें सांगतना पुलिसांक राजकारण्यांचे एजंट अशेंय ताणें म्हटलां. सत भायर सरचे म्हण ही चवकशी आतां ज्युडिशियल कमिशनान करची तांणी मागला. It is just that the SP North, who is more in Sankaling than in headquarters, should be the one whose call records also needs to be checked. So if all these people who are investigating agencies are themselves in doubt, why should government not appoint judicial commission? Immediately judicial commission appoint करचे. तुमका जर दिसता तुम्ही चोर न्ही. आज जे अरेस्ट जाता ते फकत एक पार्ट पण जॉब पैसे मेळ्ळे जॉब मेळ्ळे नाही पण ते पैसे दिन जॉब मेळ्ळे ते तेणी इन्क्वायरी अजून पासून जायना. सो आमची डिमांड आहा हेजी इन्क्वायरी जावपाक जाय जे पैसे दिन जॉब मेळ्ळे तेजी. विरोधी पक्षाचो आमदार विजय सरदेसाय, काँग्रेसीचो कार्लोस फरेरा, आपाचो अमित पालेकार आणि क्रूज सिल्वा हांणी नोकरी घोटाळ्याचे विशयाचेर प्रेस घेवन मंत्री, सरकारी यंत्रणा, खास करून पुलिसांचे विश्वासार्हतेचेर प्रश्न उबे केल्यात. न्यायालय आणि लोक आंदोलन अशे दोनूय मार्ग हाताळपाचो इंडिया अलायन्सान निश्चय केला. पुलिस स्टेशनान नवे जे PSIs आर अपॉइंटेड सगळे पैसे दिवन अपॉइंट केल्ले PSIs मोस्ट ऑफ देम आज थंय गेले की सेटिंग म्हज्या क्लायंटाक त्या दिसा बडयला ताणी बरो एका बडयला मार लागलो आनी ताका सांगला ताजो व्हिडिओ काडला नागडो करून म्हापसा पुलीस स्टेशनार आनी ताका सांगला की भायर सांगत जाल्यार तुका कितें दाखयता म्हणून. अनफॉर्च्युनेटली तो व्हडलो भिलो आनी बेल जाल्या उपरांत ताणें म्हाका आपले धावे दाखयले आनी हांव म्हणलें तूं पयलें सांगपाचें न्ही जाल्यार थंयच्या थंय कस्टडियल इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय आशिल्लें ह्या गोश्टीर म्हणून. मागीर तो ताका सांगता की आपूण त्या कंप्लेनंटाक आपूण हें सगळें सेटल करून दिता म्हणून. ही परिस्थिती आसा आनी हें आमी आतां कॉमनली सगळ्या पुलीस स्टेशनार पळोवपाक लागला म्हणून पुलिसा वयलो विश्वास जाता. नॉन युनिफॉर्म पुलीस ऑफिसर सगळे डिपार्टमेंट कंट्रोल करता. सारी कॉन्स्टेबलाचेर ट्रान्सफर करता जाल्यार DGPक पावर ना. DGP कॅनॉट ट्रान्सफर होमगार्ड फॉरगेट कॉन्स्टेबल. तो डिसायड करता थंय. तो बसता साखळे ताणें युनिफॉर्म घालूना फाटली 5 वर्सां जाली 6 वर्सां जाली. कितें चल्लां ह्या डिपार्टमेंटाचें? पुलीस डिपार्टमेंटान जर स्वाभिमान आसा आनी तो आसा जाका लागून आमकां सगळे इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंटाचें येता. ह्या हांगा 4 जाण बसल्यात आमकां सगळे डिपार्टमेंटाचें इन्फॉर्मेशन आमकां आयलां. कोणी कोणा विरुद्ध स्टेटमेंट केला, कोणी कोणाचें नांव घेतला, कोणाचे कॉल डिटेल रेकॉर्ड मेळ्ळा, सगळे आमचे कडेन डिटेल्स आसा. पूण हे इन्व्हेस्टिगेशन पुलिसान करपाक जाय आशिल्लें.
before taking press conference, North and South Goa SP and DGP should have checked the records well. Check the call details and हे सगळं कसो विश्वास बसतलो गोवा पोलिसाचे बरे ऑफिसर हेडक्वार्टर्सान पुसतात ट्रॅफिकान आसा नाल्यार खंय तरी एअरपोर्ट सेक्युरिटी आनी हांगा थंय घालता आनी सगळे पुलीस स्टेशन नवे PSI कडे सगळ्या पुलीस स्टेशनांचे नवे PSI कोणले PSI खंय where are they and why these new PSIs have been given these lucrative bids? Collection agents, coastal belt has become collection agent point. PSI collection होता सर्वसामान्यांनी पैसे कोट्यांनी रुपया म्हणपाचे एज्युकेशन घेवपाक आवय बापायनी लोन घेवन तांकां शिकोवपाचे हांगा आसा की नोकरी कोण तरी पयशे दिवन घेवपाची हे पुलीस डिपार्टमेंट सांग म्हणटा म्हाका पुलीस PSI जे जाल्या कितले जाण ह्या दिसांनी कितले जाण कोंकणी सारकी कळटा चॅक करा हांगाच्या पुलीस स्टेशनांनी तो हांगा आयली तो थंय गेली चालू आहा गोंयचे ऑफिसर सांगता म्हाका ही भाशा चलता म्हण आतां we will escalate this legally and politically. Understand one thing, that 3 cabinet ministers have spoken against the government on this issue. Why? Why? Because they are happy? Because they believe there is an impartial investigation? No. They even believe what we are saying. The chief minister doesn't have support within his party. केन्नाच ऑब्झर्वरान येवन सांगना तो हरिप्रसादान की तोंड बंद करा म्हणून हे पहिले काय करा बरं आणि आपल्या नवीनच बरं सांगी स्पीकर उलयता स्पीकर सगळे सोड आमचो अंपायर कोण आमचो रेफरी कोण स्पीकर सांगता स्पीकर की सगळे सारकें ना म्हणून आपल्याक वीट आयला उठतो स्पीकराक जर वीट आयला जाल्यार आमकां कितें जावपाचें आणि हो आयकत हळदोणचो आमदार ॲडव्होकेट कार्लोस फरेरान सांगिल्लो गोंयचे वास्तवाचेर बोट दवरपी किस्सो. Few days back when I was at the High Court, there was one lawyer who came up to me and he said to me that, sir, in that cash for job scam, I'm appearing for one of the accused. So I said, I can't discuss this with you. So he said, no, I want to tell you how they have manipulated things. When the people went to the chief minister's house, entire delegation went. He said, you go to the police station and file a complaint. They went to the police station and apparently the police officers who came there, they took away the phone because they had data on the phone and connecting certain high level politicians, and the phone was taken away. And I asked him, then what else did you do? Then he said, we have put this on record and it is there on record, and we have not only given it to the police but we have given it to the court. So this is something very shocking, and we had already suspected the role of the police in trying to shield the politicians. The politicians, these agents of the politicians, and the inner circle which has been part of this Goa Vayapan scam. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकर, जवाहर बर्वे आणि मुझेफ शेख. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. 18वे अखिल गोंय गिरदोळी पंचायत फुटबॉल सर्ती सांजुजेदी आर्यलान जैत मेळयले. पळयात चांदोरचो रंगतदार खेळ. चांदोरच्या चर्च स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सान जाल्ले गिरदोळी क्लबाची 18वी अखिल गोंय गिरदोळी पंचायत फुटबॉल सर्तींत साव जोजेदी आर्यलान पॅरिश युथ नुवेक 1-0 अशा गोल फरकान हारावन सर्तीचे सेमीफायनलींत सुवात मेळयली.
गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकार. येता त्या दिसांनी थोडी थंडसाण वाडटली. सकाळी आनी राती धुके पडटले. दनपारां उबदार आसतली. हवामान विभागान अदमास उक्तायला. सप्तकाच्या शेवटाक नितळ मळबाचो अदमास आसा. सकाळी आनी सांजे वेळार धुक्याची परिस्थिती अणभवपाक मेळटली. प्रवास करप्यांनी जतनाय घेवची. हवामान विभागान सल्लो दिला. शेनवारचे चडावात आनी उणें तापमान 33 ते 22 डिग्री सेल्सियस मजगती उरतले. सप्तकाच्या शेवटाक नितळ मळब. येता त्या दिसांनी दाट धुक्याची शक्यताय. येरादारी करप्यांक जतनाय घेवपाचो सल्लो. फांतोडेर आनी राती धुके. हवामान सुके उरपाची शक्यताय. नितळ मळबाचो अदमास. शेनवारचे तापमान 33 आनी 22 डिग्री सेल्सियस. नुस्तेमारी करप्यांक अलर्ट ना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आनी आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसो.